देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक. पळय आमी सगळें सांडून तुजो पाटलाव केला. तर आमकां कितें मेळटा म्हणून पेद्रू जेजू लागीं विचारता आनी थवळच जेजू म्हणटा, जर तर म्हजे नांवी कोणी आवय बापायक भाव भयण्यांक वा कोणायकी सांडीत जाल्यार तांकां दोडत्या मापान म्हळ्यार 100 वांट्यांनी एक मेळटा म्हणून जेजू क्रिस्त सांगता. हांगासर खंयचोय संवसाराचो उद्देश दवरून जेजू सांगिना संवसारांत तुमकां सकड आस्त बदीक मेळटा म्हणून न्ही, बगर संवसारांत तुमकां दगदणी सूख लिना. संवसारान दगदणी आसा कित्याक हर एकल्यांनी जेजूक दगदणी दिल्या म्हळ्यार हर एका संवसारान जियोवच्या हर एकल्यांनी जेजूचो द्वेश केला. जर तर जेजूचो आमी पाटलाव करता जाल्यार खालत्या काळजान बऱ्या मनान आमी जेजूचो पाटलाव करता जाल्यार खंडीत ह्या संवसाराचो संवसाराच्या ओडणेक जियोवचो लोक आमचो द्वेश करताच म्हणून जेजू क्रिस्त आमकां थंयसर जागवणी दिता. पूण आमकां कितें मेळटा? आमकां कोण मेळटात? कोण मेळटात म्हळ्यार अत्मीक भाव भयणी. आमी सांगाता रावूंक आमकां जाता कित्याक बापान वेंचून काडलेलीं जायतीं जाणां जेजू क्रिस्ता मुखांत्र जेजू क्रिस्ताच्या रक्ता मुखांत्र हर एकलीं भाव भयणी आमी जाता. केदाळा एकाच अत्म्यान भरल्या वेळार एकच जेजूची कूड आमी जाता आनी हें पेद्रून अनुभव केलो. पेद्रूक त्या वेळार समजूंक ना कित्याक जेजू क्रिस्त कोण म्हणून ताका कळीत जावंक नासलें. पूण जेजू क्रिस्ताचें मरण आनी पुनर्जीवनपण ताणें चाखल्या वेळार केदाळा पवित्र आत्मो ताचे थंय येता आनी ताच्या त्या सक्तीन तो भरता. तवळ ताका समजता आनी आयचें पयलें वाचप तुमी पळयल्यार पेद्रूचें पयलें पत्रांतलें थंयसर तो म्हणटा कशें बाप भाग्यवंत तशें तुमी भाग्यवंत जाया म्हणटा. वय आमकां हर एकल्यांक भाग्यवंतपणी जियोंक जेजू क्रिस्तान आपोवणें दिलां. भाग्यवंत म्हणटा आसतना ह्या संवसाराच्या साली प्रकार आमी जर तर जियेले जाल्यार खंडीत आमी भाग्यवंत जावंक जायना. पूण जेजू क्रिस्ताची आशा कितें जावन आसा म्हळ्यार जेजू क्रिस्ता बरें आमी पवित्र जायचे आनी पवित्र जिणी आमी जियेचे. पवित्र जिणी जियेचे जाल्यार संवसाराच्या वडण्यांत थावन आमी मेकळे जायचे. कुडीच्या वडण्यांत आमी मेकळे जायचे. पेद्रूक हें साध्य जालें केदाळा पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन तो बरलो. तवळ ताका साध्य जालें. तवळ ताका समजलें जेजू क्रिस्तान त्या दीस कितें सांगलें तवळ ताका समजलें. आज आमकांय जेजू क्रिस्ताची उतरां आमकां समजाची जाल्यार पवित्र आत्म्याची गरज आसा आनी पवित्र आत्म्याचे सक्तीन आमी भरता आसतना खंडीत जसो बाप पवित्र तशें आमी पवित्र जावंक जाता. कसो बाप परिपूर्ण तशेंच आमकां परिपूर्ण जावंक जाता. कशें बाप भाग्यवंत तशेंच आमकांय भाग्यवंत जेजू क्रिस्ता मुखांत्र आमकां साध्य जाता आनी आमकां हर एकल्यांक भाग्यवंत जावचें आपोवणें जेजू क्रिस्तान दिलां. भाग्यवंत जाता म्हणटा नासतना आमकां दगदणी सूख लिना कित्याक हर एका संत भक्तांक दगदणी आसली आनी तांचें महिमेवंत जिवीत आमी पळयलां देखलां कित्याक जेजू खातीर हर एक तांणी सांडलें. कोणायची तांणी पर्वा करली ना बगर हेर एकच तांणी पळयलें जेजू क्रिस्ताचो पाटलाव. कित्याक जेजू क्रिस्ताचो पाटलाव करता आसतना मात्र तें दैवीक समाधान आमकां मेळटा आनी तें समाधान आमचें तें वळाचें जाल्यार ह्या संवसाराचो पाटलाव केल्यार साध्य ना. बगर जेजूचो पाटलाव करता आसतना आमी खंडीत ताचे बरीच जाता आनी हें आपोवणें आम्हा सर्वांक मेळ्ळां. देखून देवाक जावं अर्गां. आमेन.